వెంకటేష్ ధీరజ్ కోవిడ్ అప్పుడు ఇక్కడ కోవిడ్ ఏదో వచ్చా ఉంటా సో పాయింట్ ఎవరు నివాసీ నష్టానా ఖాతా తో దేవాచే చోరు ఖాతా సో పాయింట్ ఎవరు నివాసీ నష్టానా ఖాతా తో దేవాచే చోరు ఖాతా आज हम कि सगळ्या टीव्हीच्या भावा भयणीच्या सगळे जाऊन खंयचे क्रिस्तांव जावं हिंदू जावं जावं मुस्लिम खंयच्या धर्माचे जावं सगळ्यांच्या भावांच्या नांवान भाव भयणीच्या नांवान सदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमच्या वरवीं हें आमकां फावो जाता आनी तुमकां तुमी आमकां दिलां ओके बरें दिलें जाल्यार मातशें जाणटें जायत ओके आनी होचो बापूर खंयच फकत आमीच करता पूण सगळें करता काल पळय कांय केलें म्हणजे जावं केंद्रां रवरा थंयसर सिरसाय थंयसर पावता दुसऱ्या धर्माच्या भाव भयण बसून गेला म्हणटकच हांव सगळ्या भाव भयणाच्या नांवान तुमकां दिनवासता तुमचो हो बरो वावर आसत आनी तुमी चिंतून ही आमकां बरी एक दिवस आमकां भाव केले देवान तुमचेर आशिर्वाद घालून अशें आमचे गांवचे उदारगत जावन तुमचे वावरून देवान तुमकां शक्ती दिली देव बरें करून लोकांक जे पिडीत आसता तांकां खंय तरी एक रांदचो दिनाचो जेणे करून हो बॉडी फ्रिजर जावप जेन्ना आमचे भारतां भायर पडली जाय जाल्यार सदांच आकांत आसता आनी आकांत आसल्या कारणान शेजारचे ज्या बरोबरचे वाड्या वगैरे धांवपळ आसता आनी थंय म्हापशेसून हांगा थंयसून लागीं करून हाडप त्या टायमार तरी खूब कश्ट आसता म्हणून हें दिवप आनी इजिली अवेलेबल दवरप हें खंय तरी बरें काम आसा त्याच बरोबर गोंयांत वेगळ्यो सरकार जो आसा तरेतरेच्यो योजना आसा तरेतरेच्यो स्किमी आसा आयज आमी पळयता रस्ते लायट जावं पाणी इतकेंच न्हू म्हाका दिसना की आमचे पेपरां आसा सपोज कित्याक गोंयांत पाणयां खातीर कितें ना कितें पेपरां येतालें टिवी कशें घालना कारण जेन्ना पयलीं आमकां आसा तेन्ना टिवी मतदार सगळ्यान स टक्के पडलेल्यो टिवीन दोन परवाडे दोन कामोडे आनी हें सगळें पळयलें जाल्यार खंयच्याच वाड्यार तशें अडचणी येवंक ना